राज्यात पावसाच्या तांडवाक लागून चडश्यो घडणुको घडल्यात। पेडण्यां रेल्वे ट्रॅकाच्या बोगद्यात जमनी पोंच्यान उमाळे तयार जाल्ल्यान तात्पुरतो ट्रॅक ट्रेनीचे येरादारी खातीर बंद दवरला। पुराय ट्रॅक मातये पोंदाक गेला। ट्रॅक नितळ करपाचें काम नेटान चालू आसा। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। रेल्वेचो बोगदो आसा ते काल हांगासर दोनांक सुमार सकयल्यान एक उमाळो येयलो पावसाक लागून आनी हो सगळो रेल्वे ट्रॅकाचेर येयलो। तेका लागून हो रेल्वेचो ट्रॅक सगळो मातयेन बुडोवन गेलो आनी तितलो तेचो जोर आसलेलो की हांगासरल्यान गाडी पास जायनासलेली। पण रेल्वेच्या अधिकाऱ्यांनी आनी कामगारांनी काल ते आयज पर्यंत आपल्या परीन जाता तितले बेगीन काम करून ही रेल्वे रूट साफ करपाच्या खातीर तेंच्यांनी युद्धपातळीचेर काम चालू दवरलेलें आसा। आमी आतां सद्या बोगद्यान आसा भितर, सारकी डेंजर परिस्थिती आसा। आमकां अशें कळटा की रेल्वे येता आनी वयता, पूण ती येता कशी वयता हें जर पळयत जाल्यार बोगद्यान अशें एक प्रॉब्लम जाता तेन्ना कितें करचें पडटा हें जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हो डेंजर आमकां एक हें आसा। तर हे बेगींतल्या बेगीन जातलें आनी रेल्वे स्टार्ट जातली। आतां सद्या ज्यो रेल्वे येता त्यो सावंतवाडीक आडयल्यो वयता आनी थोड्यो थिवे आडयल्यो वयता आनी थिवेचे पॅसेंजर बशीन घालून सावंतवाडी येयले वयता आनी सावंतवाडीच्यान आमच्या थिवे व्हेले वयता। बशीन हे चालू केल्लेलें आसा आनी अशेंच चालू दवरलेलें आसा तेंच्यांनी। म्हाका दिसता सांज मेरेन हें काम सगळें जावन हो बोगदो स्टार्ट जातलो। पूण हो मोठ्या प्रमाणात जाल्या कारणान ही रेल्वे जे रूट आहा तो सध्या तरी बंद केल्लो आहा। तेंच्यांनी कितें केल्लें आहा, जर ते रेल्वे आहा सावंतवाडी ते सायडीक ते सावंतवाडी बंद दवरलेले आहात आनी गोंयाच्यान येणारे ते थिवे बंद केल्ले आहा। आतां तेंचें अशें आहा की बशींतल्यान हे जे करप चालू आहा, बशींतल्यान तेंचे थिवेच्यान तेंकां सावंतवाडी व्हरतात आनी अशा प्रकारे तेंचे पॅसेंजरांची ते सोय केल्ली आहा तेंच्यांनी। पूण हे जावप हे पावसा जो पर्यंत असो व्हडल्या प्रमाणात पावस पडटा तेन्ना हे जावं शकता। पूण हेचेर उपाय योजना सुद्दां तेंच्यांनी कितें तरी करपाक जाय, कित्याक हे परतून जायत जाल्यार हे असोच प्रॉब्लेम जायत रावतलो आनी तो मागीर हेका सुद्दां धोको बसोंक शकता, जे भुंयाराक आमच्या धोको बसोंक शकता। आता केन्ना पर्यंत हे सुरू जातले अशी स्थिती आसा? हे आता जर असो हे प्रमाणात आता जी पावसाचो हवामान आहा म्हणजे कमी प्रमाणात जाल्लो आहा आनी तो पावस कमी जाल्या उपरांत ती सुरळीत जावं शकता। आता आमी पळयले ते हेच्या एकंदरीत तशें दिसता की पावस कमी जाल्या उपरांत ती रेल्वे चालू जावं शकता। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।